तो लागीं पावता होरेब पर्वताक. वाचता आमी निर्गमन बुकान 3ऱ्या वसरान पहिल्या वळीत बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्सेस 1 ऑनवर्ड्स देवाच्या माडा वळीबार म्हणे पळय म्हाका जनो कसो मोइजे देवाच्या पवित्र पर्वताक लागीं पावता. मोइजे आपल्या मावा जोत्रसो मिदियानाच्या याजकांचो बकरा हिंड राखतलो. एक दीस तो आपलो हिंड हाराने उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. देवाच्या पर्वता लागीं तो पावलो. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी, तूं ही रेथेर करूंक डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर कार्नाड मुल्की तूं आयलाय. हो जागो मोगाच्या भावांनी भयणी पवित्र जागो जावन आसा. भोव पवित्र जागो जावन आसा. येदोळस हांगासर 40,000-50,000 लोकांनी भेट दिल्या आनी ह्या जाग्यार आयिल्ल्या तांणी देवाचो ताळो आयकला, देवाचो अनुभव जोडला. हांगासर मोगाचे न्हू देवान तांचे ती विटमीत आनी अजापां गेल्यान असल्या भोव पवित्र जाग्यार तुमी आयल्यात. ही देवाची मांडावळ जावन आसा. आनी हांगासर मोगाचे न्हू तुमी आयल्यात तर हांगासर जावची जायती बरेपणां तुमी आयकल्यान जावंक पुरो. जशें मोइजे होरेब पर्वतार जळत्या बोल्याक तो पळयता. हांगासर मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्याचो उजो जळतो तुमी अनुभव करतल्यात. मुंदरसून वास थंय सरीसप्रसूत जळत्या उच्या रुपार एका जिनकुटा मध्ये ताका दिश्टीक पडलो. पळया एका जळत्या बोल्या रुपार सर्वेस्पोर देव मोइजेक दिश्टीक पडटा. एक बोळे जळटा पूण उलपन तें नाश जायना. देखून मोइजेक आकर्शण बघता कित्याक अशें जाता काय. एक ल्हानशें झाड उज्यान जळचें दिसता पूण तें उलपन नाश जायना. हांगासर कितें तरी विटमीत आसा, कितें तरी देवाची महिमा आसा. म्हूण मोइजे लागीं सरता. आपणान तें पळयत जाय म्हणून. पूण तो लागीं सरता आसतना मोइजेक सरस्पोर देवाचो ताळो आयकता. जिनकूट जळटले पूण ते लासनांतले ते ताणें देखले. मोइजेन म्हणलें, जिनकूट कित्याक लासना? हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. वय हें विचित्र दृश्य हांवें पळोवंक जाय म्हणले आतुराय ताची उब जाता आनी त्या जिलकुटा लागीं सरता. तेन्ना कितें जाता? मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सरस्परान पळयले आनी जिलकुटा मध्ये तावन ताणें ताका उलो केलो. जिलकुटा मध्ये तावन देवान मोइजेक उलो केलो. मोइजे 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 मोइजे. मोइजेन जाप दिली. मोइजेन जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. आपले हांव हांगा आसा. देवान म्हणलें, देवान ताका म्हळें, हांगा लागीं सरनाका. हांगासर तूं लागीं सरानाका. तुज्या पांयाच्यो वानो, तुज्या पांयाच्यो वाणो काड. कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी, तूं उबो आसायचो तो जागो पवित्र. देखून तुज्या पांयाचे वाणो काड. मोइजेक देवान स्पश्ट आदेश दिलो, तुज्या पांयाचे वाणो काडिल्ल्या शिवाय देवाचो तुवें अनुभव जोडिल्ल्या बरी ना, म्हजो ताळो तुवें आयकल्ल्या बरी ना. देखून पयलें तुज्या पांयाचे वाणो काड. पांयाचे वाणो काडचें म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आसच्या सर पातकांत तावन आमी मेकळे जावची. देवा मुखार स्विकार करचे आमी पातकी म्हणून. आनी मोइजे कितें करता मोगाचें न्हू खरेंच देवा मुखार आपूण पातकी म्हूण स्विकार करता. तो भियेता देवा मुखार येवंक. देखून तो कितें करता? देवा मुखार भियान तो थरथरता म्हणटा. निर्गमन बूक 3रा वसवर 6 बोळ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 6 मोगाचें न्हू सर्वेस्पोर देवाक पळोवंक मोइजे भियेलो आनी भियान थरथऱ्यान तो खांपलो. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी, आमी देवा मुखार येता आसतना कितलें भियान थरथरोन कामची गरज आसा. कित्याक आमी पातकी जावन आसा. निरंतरी आमच्या तोंडांनी आमी फटी मारन गाळी शिराप दिवन झगडें झूज करून आमी जिवन आसा. आमच्या काळजांत आमच्या मनांत हगे द्वेश मोसोर चर इतलें हळशीकपण दवरून आमी जिवन आसा. आमच्या कानांनी नाका जाल्लें सक्कड पोसडेपण आयकून जिवन आसा. आमच्या दोळ्यांनी सक्कड नाका जाल्लें पळोवन आमी जिवन आसा. आमच्या कुडीन मोगाचें न्हू अपवित्र संगती आमी खन जिवन आसा. आनी कशें आमी देवा समोर आमी वेचें? कशें आमी देवा समोर आमी वेचें? मोइजे बरी मोगाच्या भावांनी भयणी, हांवें आनी तुवें भियान थरथरची गरज आसा. भियान थरथरची गरज आसा आनी देवा मुखार स्विकार करची गरज आसा. आमी पातकी म्हणून
हर एका पातका थावन आमी मेकळे जावची गरज आसा. हेब्रेकारांक बरयल्लें पत्र 12 वचोर 22 आनी 23 वळ आमकां म्हणटा. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 22 आनी 23 म्हणटा, मोइजेन होरेब पर्वताचेर पळयल्ल्या वरनी वर्तें दृश्य म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी तुमकां राखून आसा. समया जेजू क्रिस्त थंय देखून तुमकां तुमी पवित्र करून घेया. हांगासर न्हयच सर्वेस्पोर देव मोगाचेनो जळत्या जलकुटान तुमकां दिश्टी पडटलो. हांगासर सर्वेस्पोर देव सर्गस तुमचे खातीर तो उक्तें करतलो. हे प्रकारान बरयल्लें पत्र 12 वचोर 22 आनी 23 वळ. सर मनशाची जडती करतल्या देवावचेर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकर तुम्ही उबी जाल्यात. होय मोगाचेनो, तुम्ही देवा समोरच हांगासर उबी जाल्यात आनी ताज्या देवदूतां समोर ताज्या संता भक्तां समोर तुम्ही उबी जाल्यात. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्थ जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शनेल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्यात. हांगासर मोगाचेनो कितल्या जाणांनी देवाचो अनुभव जडलो जावन आसा. गेल्या त्या हप्त्यान हांगासर जाल्ल्या कान्नाडा रेतेरे वेळारच एका भावान हांगासर येवन साक्ष दिल्ली जावन आसा. हांगासर रेतेरे वेळार देवान रूप पळयलो अनुभव म्हाका जालो. एक बहीण म्हणाली, म्हजी धू जेजूचांगी सलचो अनुभव म्हाका जालो. तिची धू तिच्या घरांत धांवन गेल्या. त्या दुये विशयान मागून आसली. जेजूच्या हातांत आपणाची धू चलोन वता म्हणल्यार तसलो अनुभव जालो. होय मोगाचेनो, आमी जर तर आमच्या न्हिदेंतले आमी उरता, आमी देवाचो अनुभव करता. पोरण्या तेस्तामेंतांत उत्पत्ती बुकांत जाकोब एका व्हरे विंगड एक सुऱ्या सुवातेर आसलो. बारीक कश्टांत तो आसलो आनी त्या वेळार तो देवाक उलो मारता आनी देव मोगाचेनो ताचें दर्शन दिता. पूण देव ताचे लागीं उलो नासलो, दर्शन दितालो तरी मोगाचेनो जाकोब ते नेणा जाता. कित्याक तो न्हिदेंत आसलो. पूण जेन्ना न्हिदेंतलो तो उठता, जाकोब जाणा जाता तो एक खरो भाग्यवंत आनी देवाचो पवित्र जागो म्हणून. रेतरेच्या अकरेच्या दिसांनी तुमी म्हणटल्यात, कितलो पवित्र जागो मुल्की जावन आसा, कितलो पवित्र जागो हो मुल्की जावन आसा. हे हांव खरेंच नेणा आसलो. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी, हांव आनी तुमी नेणा जाता जर तर आमी न्हिदेंत आसा. आमी न्हिदेंतले उठा जाय. आमी न्हिदेंतले उठचें म्हळ्यार मोगाचेनो आमी ह्या जाग्यार आमकांच आमी संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवचें. एकामेका लागीं उलोवंक सयत आमी वयचें न्ही. कित्याक हांगासर आमकांच आमी पवित्र करचो वेळ. आमचे वंट, आमचे काळीज, आमचें मन, आमचे हात पाय, आमचें जिवीत पवित्र करचो वेळ. जाकोब जाणा जाता हो कितलो भाग्यवंत जागो, भिरांकूळ जागो. म्हाका जेन्ना भियान तो थरथरता. 17व्या वळीर आमी वाचता. बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 17. उत्पत्ती बुक 28 वचोर 17वी वळ. तो भियेलो आनी म्हणालो, कितलो भिरांकूळ हो जागो. हे देवांचेच घर शिवाय दुसरे काय नाही. हो सर्गसो दरवाटो. म्हाका जेन्ना हो जागो देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांयच न्ही. आनी तें तुवें आनी हांवें जाणा जायत जाल्यार म्हाका जेन्ना आमी संवसारांत संपूर्ण तरान मेकळे जायचे. आमकांच आमी पवित्र करून घेवचे आनी देवाचो वर्त अनुभव तुमकां जातलो.